हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर आयज टिचर्स डे. टीचर म्हणजे ज्ञान, टीचर म्हणजे आदर्श, टीचर म्हणजे प्रेम, टीचर म्हणजे माया, टीचर म्हणजे सरस्वती. ही सरस्वती आमकां जिवनान कितें बरें वायट तें शिकयता. आयज टिचर्स डे ह्या निमित्तान हांव सगळ्या टिचरांक विश करता हॅपी टिचर्स डे. देव तुमकां बरें आयुश्य आनी बरें आरोग्य दिवं हेंच हांव मागतां. हांवें एक बारीकशी कविता बरयल्या टिचरां खातीर, ती वाचून दाखयता. कवितेचें नांव जावन आसा टिचर्स डे. कवितेचें नांव जावन आसा टिचर्स डे. टिचर कितें करता? टिचर स्टुडंटांक शिकयता, बरें ज्ञान दिता. आवय बापाय फाटल्यान टिचरीचें योगदान आसता. आमच्या जिवनान आवय बापाय फाटल्यान टिचरीचें योगदान आसता. टिचरीक टेन्शन सुद्दां आसलें तरी भुरग्या फुड्यान हांसता. आपलें काम प्रामाणीकपणान करता. म्हजी क्लास नंबर 1 येवपाक जाय होच तिचो हुस्को आसता. म्हाजी क्लास नंबर 1 येवपाक जाय, भुरगीं बरीं शिकपाक जाय होच तेचो हुस्को आसता. ह्याच टिचरी खातीर आमी इंजिनियर जाता, दोतोर जाता, कोण आदवोगाद जाता, पुलीस जाता, बरें शिकोन बऱ्या पदार पावता, बरें शिकोन बऱ्या पदार पावता. टिचरीच्या मनान हो बरो तो वायट अशें केन्नाच नासता. टिचरीच्या मनान हो बरो तो वायट अशें केन्नाच नासता. तिका सगळें सारकें आसता. तिका सगळे भुरगे सारके आसता. भुरग्यांनी बरें शिक्षण घेवपाचें होच तेचो उद्देश आसता. भुरग्यांनी बरें शिक्षण घेवपाचें, बऱ्या पदार पावपाचें होच तेचो हुस्को आसता. कुमार जसो मडकेक आकार दिता, कुमार जसो मडकेक आकार दिता, तसोच टिचर स्टुडंटाक घडयता. तसोच टिचर स्टुडंटाक घडयता. तिच्या शिकवण्यान तो बरो एथलीट जाता. त्या टिचराच्या शिकवण्यान तो बरो एथलीट जाता, फुटबॉलर जाता, क्रिकेट प्लेयर जाता, देशा खातीर खेळटा, देशाचें नांव वयर काडटा. आमच्या जिवनान टिचराचो खूब मोठो वांटो आसता. आमच्या जिवनान पावलो पावली टिचराचो खूब मोठो वांटो आसता. तूं जेन्ना पास जाता तेन्ना आवय बापाय पेक्षा टिचर खूश जाता. तेन्ना आवय बापाय पेक्षा टिचर खूश जाता. आपूण जें शिकयलें तें फळाक येयलें. आपूण जें शिकयलें तें फळाक येयलें ही तेका उमेद आसता. ही तेका उमेद आसता. तूं बरो शिकपाक जाय, तूं बऱ्या पदार पावपाक जाय. तूं बरो शिकपाक जाय, तूं बऱ्या पदार पावपाक जाय, हीच तेची इच्छा आसता. तूं बरो शिकपाक जाय, तूं बऱ्या पदार पावपाक जाय, हीच तेची इच्छा आसता. स्टुडंटां मदीं आपली सफलता तेका दिसता. स्टुडंटां मदीं आपली सफलता तेका दिसता. खंयचोय भुरगो मॅरिटान येयलो, डिस्टिंक्शनान येयलो जाल्यार तिच्या दोळ्यान दूख आसता. तिच्या दोळ्यान दूख आसता आनी हें दूख सुखाचें दूख आसता. तें सूख जें तिका मेळटा आपूण भुरग्यांक शिकयलां म्हणून, तें दूख तिच्या दोळ्यान आसता. तें दूख तिच्या दोळ्यान आसता. टिचरीचें जीवन सदांच सादें आनी सरळ आसता. टिचरीचें जीवन सदांच सादें आनी सरळ आसता. चेहरो तिचो हांसत आसता. कितलेंय दूख आसलें जाल्यार चेहरो तेंचो हांसत आसता. टिचर हो केंद्र बिंदू जावन आसा. टिचरा विना ज्ञान अधुरें आसा. टिचर हो केंद्र बिंदू जावन आसा. टिचरा विना ज्ञान अधुरें आसा. टिचर म्हळ्यार सरस्वतीचें रूप. टिचर म्हळ्यार सरस्वतीचें रूप. ज्ञान दिवन भुरग्यांक बऱ्या पदार पावयता सुखरूप. ज्ञान दिवन भुरग्यांक बऱ्या पदार पावयता सुखरूप. नमन सगळ्या टिचरांक. नमन सगळ्या टिचरांक. टिचरांच्या विचारांक. नमन सगळ्या टिचरांक, टिचरांच्या विचारांक. आयज तुमच्या खातीर आमकां दोतोर मेळटा, आदवोगाद मेळटा, इंजिनियर मेळटा, सायंटिस्ट मेळटा. जे सुशिक्षीत लोक आमी पळयता ते टिचरांक लागून मेळटा. टिचराच्या उपकारान सदांच आमी उरता. टिचराच्या उपकारान सदांच आमी उरता. आमी सगळे उपकार फारीक करपाक शकता, पूण टिचरीचो उपकार केन्नाच फारीक करपाक शकना. कित्याक टिचरान जें आमकां जिवनान दिल्लेलें आसा तें फारीक करता म्हटल्यार आमकां 10 जल्म घेवचे पडटले, तरी ते उपकार फारीक जावचे ना. हें जें आमचें जीवन आसा, हांव सुद्दां आयज जें बरयता, उलयता, हें एक टिचरीचें योगदान. हॅपी टिचर्स डे.